देव बरो दिसतो सगळ्यांक तुमकां शेतकाऱ्यांक ओके आयज जशें आमचे डेप्युटी सरपंचान सांगलां आमी हे भात बियां दिता म्हणून सो करून दिल्ली आनी अंदू आमी मातशी लेट केली दिवपाक सो आमच्या मध्ये मातशी थोडी भासाभास जाली म्हाज्या मध्ये डेप्युटी सरपंच मध्ये आनी सेक्रेटरी मध्ये आनी जेन्ना आमी बजेट केलेलो की म्हाकाय खबर नासली बजेट आसलो म्हणून आमचे लागीं पूण बजेट आमचो आसलो तेन्ना हांवें म्हणलें रोखडेच लक्ष्मणाक सांगलें तूं वचून तें भात हाडात म्हणून आनी आयच्या आयज दिवपाचें म्हणून तें सो आयज लेट जाल्या तरी पूण थोड्या दीस म्हाका दिसता हाडल्या बियां पूण थोड्यांनी हाडूंक ना सो हाडूंक ना तेणीं हांगासर वचचें आनी आमची शेतां परतून रोवची आमची शेतां पुरोवची न्हू हांगा चडशे लोक पुरयता शेतां पूण पुरयनाका कित्याक चडशे आमचे कालागुटान जाल्यार कोणें तितलें पुरोवंक ना पूण दुसऱ्या गांवांनी पुरयल्या पूण हांव मागता आमच्या लोकां लागीं आमच्या गांवच्या लोकां लागीं ही शेतां करची म्हणून आपल्यान स्वता आतां थोडे आनी एक इश्यू येयल्लो की ट्रॅक्टराक 300 रुपया आहले आतां तुमी जाणा डिझल कितले म्हारग जाला ते आतां मेंटेनन्स जावपाक कितले म्हारग ते सो त्या पासत आमी आनीक 200 रुपया तितून सुबेज घातल्या आनी हे ट्रॅक्टर 500 रुपया केल्या वराक सो हांव सजमता तुमी सजमतले म्हणून कित्याक 4 दीस म्हाका दिसता ट्रॅक्टर मोडलो रोटर तो मोडलो आनी ट्रॅक्टरूच स्टार्ट जायनाहलो सो तो आमी बेलगांवसान मिशीन हाडलें हांवें उमेशाक तिचोच धाडलो पर्सनली गेलो तो तेणेन तें मिशीन हाडलें ते पार्ट्स हाडले ते आनी तेणेन ते रेडी केला सो ह्या पासत हांव तुमकां सांगता कित्याक थोडे कितें सजमता अरे पंचायत पयशे करता म्हणून ना हे पयशे तुमचेच हे पासून बाद दिला ते तुमचेच पयशे आमचे पयशे न्हू म्हणजे आमचे कित्याक तुमी टॅक्स फारीक करता आनी हे भात तुमकां दिता आमी आतां थोडे मंत्री मिनिस्टर म्हणटा आमी हे भात दिले हे भात कोणें दिला हे आमच्याच पयशाचे आमकांच दिता सो त्या पासत हांव कितें म्हणटा की तुमी हेचो हे घ्या भात तुमचे रोयात आनी मातशें वाडयात आनी आमच्या डेप्युटी सरपंचान सांगलां की आमकां सगल्यांक आतां डायबिटीज जातच आसा हे आमी उगडे शीत आमी शीत जेवया आमी ओके आनी इतलें म्हणून तुमकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा तुमी हांगा व्हरोंक गेले सॉरी तुमकां लायनीन दवरल्या म्हणून आनी आमी उबे रावल्या कदिली हाडूंक ना सो थँक्यू व्हेरी मच आनी हें जालें म्हणून देव बरें करूं म्हणटा आयज वटपौर्णिमा तसेच आज योगा डे त्या निमतान सगळ्यांक तुमकां शुभेच्छा दिता आयज आमी कालागूट पंचायतीचे वतीन आमी बियाणे दिता आनी हांव खरेंच खोशी की आमची पंचायत सदांच आमच्या शेतकारांच्या फाटल्यान आसता सो आयज एक आमकां संदी मेळ्ळी की आमचे जे शेतकार आसा ते मेहनत करता आनी आमकां बरें दिसता की आमच्या गांवांत ज्या कोळंगूट सारक्या गांवांत आमची शेतांय आसा आनी आमचे लोकूय थंय काम करता सो हांव मागता तुमच्या कडेन सगळे भात केला ते विकचे न्हू स्वता खावचे कारण आतां डायबिटीज आनी कितें कितें तुमी जाणा सो हे उकडे शीत खरेंच गरजेचे आनी तुमी तें केलां म्हणून तुमी जेवचे बी सो थँक्यू वेरी मच आज आमच्या सरपंचान आनी डेप्युटी सरपंचान सांगला की आमी आयचो जो बियाणे वितरण करपाचो कार्यक्रम असो आयोजीत हेचो खास उद्देश इतलो की आमचे जे गोंयकार आसात चडांत चड शेतकामती आनीक आतां जी शेतां आसात ती रोवप कमी जाल्ले कारणान एकच की आमचे एग्रीकल्चर प्रमोट जावपाक जाय शेतकाऱ्याक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आमी हे आयज फुकट मिन्स आमी कसलेच तुमकां चार्जीस करना आसतना हे बियाणे दिल्ले वतले तुमकां तुमी हाचो पूर्ण उपयोग करून घेवचो आतां सरपंचान सांगले त्या प्रमाणे आमचे वयता थंय लँड फिलिंग चालू आसा शेतां पुरोवप चालू आसा हे जर जायत अशेंच कंटिन्युअस उरले जाल्यार एक दीस आमकां शेतां खातीर रडचें पडटलें हें जावं नयो हे लक्षांत घेवन की आमी आमची शेतां राखून दवरपाक जाय शेतां आमी रोवपाक जाय आनीक स्वताच्या जिवाची काळजी आमचे जे उकडे शीत आनीक आमी जर खाप्याची कडी जेन्ना आमी जेवताले तेन्ना आमचे जाणटे सुद्दां बऱ्या पैकी तांकां कसलेच दुयेंस आसनासले आनी दुयेंस लागू जायनाशिल्ले पूण आमी जे फास्ट फूड आनीक जे आतां जेवण जेवपाक लागला तेजे पासून नाना तरेचे दुयेंस आमचे भितर येता आनी ते दुयेंसा पासून आमी पयस रावतले जाल्यार आमी पयले आमचे जे जाणटे जे कितें करताले त्या जाणट्याचे शिकवण परत एकदा आमकां आत्मसात करून घेवपाची गरज आसा आमच्या जिवाची जर काळजी घेतले जाल्यार उकडे शीत
ची सामकी अत्यंत गरज. तुम्ही बऱ्या तरेन बऱ्या भशेन हे बियाणे घेवचे, तुमचे शेत आहा ते रोवचे आनी स्वता खातीर ह्या लागवड जी जाला ती स्वता खातीर करचे. आयज जर आमी 10 जाण करतात, फाल्यां आमचें एग्जाम्पल घेवन आनीक 10 जाण तयार जातले आनी आमची जी शेतां पडंग पडल्यात ती परत एकदां सुपीक जातली अशें गृहीत धरता. आनी परत एकदां पूर्ण पंचायतीचे पंच मेंबराचे, सरपंचाचे, डेप्युटी सरपंचाचे हो कार्यक्रम इनिशिएट घेवन केल्या बद्दल त्यांचेय हांव देव बरें करूं. उती नाव दिया ते चोडवाक दिना ती वचली तुम्ही नाव घे